IPSCDL received amount received is 294 crores from central government and rupees 294 crores from the state government. This total works up to 588 crores. As per the reply given to me, Speaker Sir, utilized funds are 290.52 crores of central government funds and rupees 247.35 crores from the state government funds. The total is 537.87 crores. In another answered LEQ 118 answered today by Maksud Benzi, according to answered question, the total amount spent by IPSCDL is 538.11 crores. Speaker Sir, my question is, why there is a difference in amount spent? Is it a cut-paste job? Or how do we trust these figures? Speaker Sir, स्मार्ट सिटीच्या कालूय डिस्कशन जालां आनी आयजूय पयलोच प्रश्न आसा. स्पीकर सर, स्मार्ट सिटीचें काम 2016 सुरू जाल्लें आनी आतां इन ऑक्टोबर 2023 सुमार हें काम कंप्लीट जातलें. स्पीकर सर, स्मार्ट सिटीचें काम जें आसा हें स्मार्ट सिटी मिशन हाच्या अंतर्गत जवळपास 6 एजन्सीज हें काम सगळें करता. आतां कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट आनी कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट कंप्लिटेड ओके ह्या वेगवेगळे कडेन डिफरन्सीस जे आसा जो पर्यंत ते कंप्लीट जायना तोपर्यंत आतां फॉर एग्जाम्पल टोटल कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट इज 952.90 crores आनी कॉस्ट ऑफ द कंप्लिटेड प्रोजेक्ट्स इज 335.42 crores अशें आसा. स्पीकर सर, थोड्या कामाच्या बाबतीत काल आमच्या पणजेचो आमदार आनी मिनिस्टर मोन्सेरात हाणें सांगलें की काही कन्सल्टंटाच्यो फॉल्ट आसा आनी ताजेर आमी वर्किंग करता ते कंप्लीटूय करतले, कंप्लीट करपाक घेतलेय बी. आतां फॉर एग्जाम्पल पंपिंग स्टेशनांनी ते आमी WRD डिपार्टमेंटाच्या मार्फत बसयलां. वी आर गिवींग पर्टिक्युलरली एलोकेटींग दॅट फंड टू दॅट कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी तेज्या उपरांत डिपार्टमेंट कंप्लीट करता आनी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट ही स्मार्ट सिटीक सबमीट करता. फॉर एग्जाम्पल आमी आतां सिवरेज कॉर्पोरेशनाक जर काम दिल्लें आसत जाल्यार तें काम सिवरेज कॉर्पोरेशन आमकां कंप्लीट करतलें. हितूर खंय तरी म्हणजे डिफरन्स जो फिगरांनी दिसता पळय एखादो दुसरो तो ताका लागून दिसता. बट वन्स आमी प्रत्येकाची युटिलायझेशन सर्टिफिकेट आसा ही प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या उपरांत घेता आनी वी हॅव गिवन युटिलायझेशन सर्टिफिकेट तुवें मागल्या ती युटिलायझेशन सर्टिफिकेटूय दिल्या. त्या खातीर स्पीकर सर, आमी स्मार्ट सिटीच्या वतीन म्हणजे जे बरे प्रोजेक्ट जाल्या ताजेरूय उलोवपाची गरज आसा. म्हणजे आमी ध्यान सेतू तोय केलो, योगा सेतू तोय केलो. ध्यान सेतूचेर म्हाका दिसता जो लायब्ररीक कनेक्ट करता ताजेरूय एकदां वचून पळोवचें. म्हणजे एखादो दुसरो वायट जाला प्रोजेक्ट आमी तेजेरूच उलयता, बरे प्रोजेक्ट जाल्या पळय न्हू तेजेरूय उलोवचें. योग सेतू आनी बाकीचो सगळो केला पळय तेजेर अशे डिफरंट प्रोजेक्ट आसा. तुका खंयचो जर स्पेसिफीक प्रोजेक्ट जायत आनी स्पेसिफीक प्रोजेक्टाचेर जर खंयच्या व्हॅल्यू डिफरन्स आसत जाल्यार तुवें सांगचो, हांव काडून दिता. Okay, Speaker Sir, my second supplementary is what action the government has taken to fix responsibilities of negligence as well as the corruption which resulted in substandard work till today. What is the action what you have taken from this development work? What you have spent? What action you have taken? स्पीकर सर, पयलो CEO जो आशिल्लो त्यांनी काही वेगवेगळ्या कामाच्या बाबतीत जी त्याच्या कडल्यान निग्लिजन्स आनी बाकीचे सगळे जाल्ली ताजी कंप्लेनूय फायल केल्या, विजिलन्सा कडेन आसा आनी इवन दो इन द पुलीस डिपार्टमेंटांनी तेजी आमी कंप्लेन फायल केल्या. सो इन्क्वायरी इज गोईंग ऑन. जातली ती स्मार्ट सिटी काबार आसूं पयलीं वॉट एवर इन्क्वायरी? येस स्पीकर सर, फास्ट ट्रॅक करपा लायता हांव जेणे करून. बट ताका आमकां जेन्ना लक्षान आयलें तेन्ना ताका ऑलरेडी काडून उडयलो आनी तेज्या उपरांत स्मार्ट सिटीचेर वेगवेगळे CEO बाकीच्या सगळ्यांक खबर आसा. कंटिन्युअसली काम सुरू आहा फ्रॉम 2020 टू टील डेट. Speaker Sir, my third supplementary is I had asked for photographs and video evidence on the current status of the work project. म्हाका अजून काय मेळना. Why that is not provided? Even on म्हाका दिसता गव्हर्मेंटा तुगेल्या वेबसायटीचेर no photographs, nothing is been available. So why it is? स्पीकर सर, प्रोजेक्ट कंप्लिटेड प्रोजेक्ट आसा हे आमी सगळे अपलोड करीत आसा. जर करूंक ना जाल्यार हांव सगळे प्रोजेक्ट जितके कंप्लीट जाल्या तितके प्रोजेक्ट हे हांव सगळे सायटीचेर घालपाक लायता. खास करून स्पीकर सर म्हणजे मँग्रुव्ज वॉक
हो प्रोजेक्ट जो आसा विच इज एप्रिसिएटेड ऑल्सो आणि मेंगरूज वॉक करपाकूय बी खूब जाण त्या प्रोजेक्टाचेर येता. ज्ञान सेतू प्रोजेक्ट विच इज एप्रिसिएटेड बाय ऑल. त्या खातीर आतां आमी पंपिंग स्टेशन विच इज ऑल्सो अगेन वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट स्मार्ट सिटीचो आसा. बाकी IT CCTV सर्वेलन्स. स्पीकर सर जाला कितें हांव फक्त हितून एकूच सांगता हांव म्हणजे आमी जर पळयत तशें पळोवंक वचत जाल्यार कॉस्ट वायज इज ऑल्सो 33% काम कंप्लीट जाला. म्हणजे आमी जेन्ना 100% काम कंप्लीट करतले देन इट वील लूक द स्मार्ट सिटी. आमी फक्त आतां थोडे जाण स्टुपीड सिटी कितें तरी म्हणपाक लागल्या पळय न्ही त्या नदरेंतल्यान पळयलें जाल्यार तशेंच दिसतलें. तेका ते 100% प्रोजेक्ट म्हणजे नो डावट बाबूश हॅव ऑल्सो टेकन इनिशिएटिव्स टू कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट वर्क. ओके बाकीचे सगळ्यांनी त्या खातीर 100% म्हाका खात्री आसा. लेट मी कंप्लीट 33% म्हणजे अकॉर्डिंग टू द कॉस्ट वायज ऑल्सो इट इज 33% ऑफ द वर्क्स कंप्लीट जाला. 100% कंप्लीट करपा खातीर इनकम्प्लीट आहा ती कामां सगळीं कंप्लीट करता. देन 100% फोटोग्राफ्सूय आमी सायटीचेर अपलोड करता. आतांय तुका स्पेसिफीक जाय जाल्यार हांव सांगता. बट स्पीकर सर आतां हांव कितें म्हणटा आतां सद्याक तरी ऑलमोस्ट 100 कोटी मोळ्यो. 100 कोट्यान तुली मोळटे म्हाका सद्दां 300 कोट्यां काम कंप्लिटेड प्रोजेक्टाच्या लिस्टा तेजेर आमी 335 कोटी म्हणल्या आणि कंप्लिटेड प्रोजेक्टाचे लिस्टय जे आहा पळय न्ही ते आमी तुका सबमीट केला. उरलेले इनकम्प्लीट स्पीकर सर कंप्लीट करता. स्पीकर सर जे मुखेलमंत्री सांगता कालच्या दिसाकूच आणि आय विल बी व्हेरी स्पेसिफीक. आय विल आस्क यू 3 सप्लिमेंटरीज. स्पीकर सर जे तो सांगता की इन्क्वायरी जातली ताका दोतले कोण आहा तो CEO कोण आहलो तो पासपोर्ट बी जप्त करा. 7 वर्सां जाली हो प्रोजेक्ट चलता. तो मागीर तो नीरव मोदी आनी तो दुसरो विजय माल्या भाशी बी तो असो कित्याक तो क्रेडीट कार्ड बी घेवन भोंवतालो. स्पीकर सर नाव आय हॅड आस्क्ड फॉर व्हेरी स्पेसिफीक इन्फॉर्मेशन. स्पेसिफीक मुगे क्वेश्चन कितें जाल्लें पयलें की ऑन वेरियस इन्सिडंट्स एंड डिटेल्स ऑफ केसीस ऑफ caving of land, breakage of water and sewage pipelines, flooding of drains, flooding of roads, dilapidated condition of structures, projects, जे create केलाय under smart city mission. हेजे डिटेल दिच मू. म्हाका E1 मू एक annexure दिला. तितू किती हा? तितू स्पीकर सर incidents that are mentioned तितू 8 incident दिले. And these 8 incidents from October 2022 to June 2023 under IPS CDL, they have put the blame on G-Suda, on WRD and PWD. आता मुखेलमंत्री तरी सांगतालो पणजे बुडपाना म्हणून. अग्री कोता बुडोल म्हणून काल इतलो चर्चा जाली. सारकें मरे बुडलें. पणजे फ्लडिंग जालें. आता हिंगा फ्लडिंग जाल म्हणून इंचाल्ले डिटेल दिल्ले डिपार्टमेंट थिंगा डिटेल दिना. आमगेले जे मिडिया भाव आहले जे थिंगा पणजे आम सगळे गेल्ले ते फ्लडिंग दिसती पडले डिटेल. वाय आर द डिटेल्स ऑफ फ्लडिंग नॉट प्रोवायडेड? आय वॉन्ट टू आस्क द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मुगेलो फर्स्ट सप्लिमेंटरी की वेदर द गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू से की जे मिडियान फोटोग्राफ गायले जे केविंग जाताले जे पब्लीक फंड उदकांत गेले. स्पीकर सर हे फॉल्स आहले का म्हणून कित्याक हे फ्लडिंग जाला म्हणून म्हाका हो रिपोर्ट कित्याक दिल ना? वाय दीस इन्सिडंट्स आर नॉट मेन्शन्ड इन एनेक्शर E1? स्पीकर सर ड्युरींग द हाय टायड आमकां पणजेंत थोड्या जाग्याचेर उदीक भरतना दिसता. इट इज नॉट अ फ्लडिंग, इट इज फॉर द टेम्पररी पिरियड. तितक्या वरां पुरते फ्लडिंग हाय टायडच्या वेळार थोडे कडेन आमकां उदीक भरलेलें दिसता. हांव तें मान्य करता, ना म्हणना. बट रेस्ट ऑल म्हणजे पयलीं सारकें जशें उदीक भरून उरतालें त्या पद्दतीत ओनूय खंयसरूच उदीक तितको वेळ भरून उरूंक ना. स्पीकर सर हाय टायड आनी लो टायड आतां जाता. पयलीं जातालें न्हू तें. मुखेलमंत्री हाय टायड आनी लो टायड जात म्हूण गोंय जात म्हूण खबर आसूं ना. तेणें स्टेटमेंट केलो फ्लडिंग जावपा ना म्हणून. स्पीकर सर द डिपार्टमेंट देर इज वॉट आय एम ट्रायंग टू पॉइंट आउट टू द चीफ मिनिस्टर. देर इज नो कॉर्डिनेशन. 4-5 डिपार्टमेंट आहाय. कोण ब्लेम घेतलो? बरें स्पीकर सर आतां मुगेलो दुसरो सप्लिमेंटरी. द रिप्लाय that you have stated that the work order of 22.27 crores was issued on 13 December 2021. Ada I work order kita dilli for restoration and refurbishment and the design office of the premises of the Imagine Panjim Smart City म्हणून एक work order dilli 22 crore ची. आणि 14 crore स्पीकर सर is already spent
म्हणजे 50% वर्क इज कंप्लीटेड. 14 crores have been given to them. आता हे खूंय तेंगेले ऑफिस आहा स्पीकर सर, जे आदिल शाहची पॅलस आसली, जे पयले लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आशिल्ले, वेर टॉलेस्ट फिगर्स लायक भाऊसाहेब बांदोडकर, लायक जॅक सिकेरा, तुमगेले 4 आमदार पयले जेन्ना आमदार जाल्ले त्या वेळार थिंगा आशिल्ले. आतां स्पीकर सर, जे छप्पर फाडके मुझे देवान देव आमचे बरो आहा, छप्पर फाडके पावसा जे चलता गोंयांत हें दाखोवन दिता की म्हाका आतां स्पीकर सर मुख्यमंत्री कडेन विचारपाक जाय, छप्पर फाडके हे जे आदिल शाह पॅलस आहा ही मांडोवीन बुडटली ओ बुडपाना, कित्याक हेजे हॅव यू डन अ स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी ऑडिट ऑफ आदिल शाह पॅलस बिफोर कमेन्सिंग द रिफर्बिशमेंट ऑफ दिस वर्क? Before that, have you done a structural? स्पीकर सर, ऑपोजिशन लिडर ओल्ड सेक्रेटरीएट हाऊसाच्या बद्दल उलयता, ओल्ड असेंब्ली कॉम्प्लेक्स. ओके, ताचे स्ट्रक्चरल ऑडिट कंप्लीट केला जाय जाल्यार ताजो रिपोर्ट हांव घेवपाक लायता. ताजो केला PWDन स्ट्रक्चरल केला, त्या खातीर एकदा न्ही दोनदा केला. ते स्ट्रक्चर सर हे स्ट्रक्चरल ऑडिट केलें ना. स्पीकर सर, तो रिपोर्ट प्लेस करचो. हांव दिवपा लायता. स्पीकर सर, तो स्ट्रक्चरल ऑडिट केलें ना. चीफ मिनिस्टर, प्लीज डोंट टेक द केलं म्हणते मग, केलं जाल्यार तुका दितलो मरे. रिपोर्ट आयज ना जाल्यार फाल्यां हाडून दिता. स्ट्रक्चरल ऑडिट केला तर. येस. स्पीकर सर, मुगेलो तिसरो सप्लिमेंटरी. नाव एट सिरियल नंबर 25 ऑफ एनेक्शर B, 123 crores एक वर्क ऑर्डर वॉज इश्यूड ऑन 7 December 2021. आणि इट वॉज expected that the date of completion would be 31st March 2024. आणि हितून कितें आसलो, स्कोप कितें आसलो की improvements of roads including upgradation, augmentation of footpaths, cycle track, dedicated to utility corridors, laying of utilities like electrical, water supplies, procurement and construction, an amount of 62.58, almost 50% amount because was spent, and only 30% work are 50% any payment kela. Now it also has the optic fiber. I hope the IT minister the optic fiber, Hargar fiber into include kela mamak. This now you have to be aware of that. Speaker sir, now my point is that the delays in the work delays are attributed to the damages caused to the existing utilities. जे सध्या utility damage झाले तेच लागून हे झाला while laying the new utilities. Now the damages caused due to shallow depth, haphazardly laying of existing utilities, delay in finalization of sewerage network. Speaker sir, हे सगळे जे चलता असताना काल आमदारान आणि मंत्रीन एक स्टेटमेंट केलो की soil testing जाऊना. Whether soil testing was done before commencement of all these works and who is responsible for all these haphazards, the chief minister needs to answer. Soil testing konastana and je smart city आले ते smart city कोण उडयला हे हेजेर responsibility आणि जबाबदारी मुख्यमंत्रीन दिचे. Without soil testing, how did this happen? Speaker sir, for the specific project खातीर soil testing करप हे गरजेचे आशिल्लें, हांव मान्य करता. Not for all the project. For example, the flood litigation project जो आमी WRD मार्फत केला तेका soil testingची गरज आशिल्ली खरेंच, बट तेका डिले जाला, ताज्या उपरांत करून घेतले आनी तो प्रोजेक्ट कंप्लीट केलो. बट बाकीच्या खंयच्याच प्रोजेक्टाक जेका गरज आसतना soil testing करूंक ना असो खंयचोच प्रोजेक्ट ना. बाकीची जेका गरज आसा तेजे soil testing केल्लें आसा. श्री विजय सर. स्पीकर सर जाला लास्ट विजयराव माझे बस. स्पीकर सर हिंगा हें घोटाला जे बाब एल्टन बाबान सांगला ते भाशेन and crores of rupees and मुखेलमंत्री तीन जेन्ना सप्लिमेंटरी विचून जाले घोटाळा म्हणटा कोणी जालो. तीन जाले विचरून आन्सराय दिली हांवें. स्पीकर सर, you have to कालच्या दिसाक मुखेलमंत्रीन सांगले स्पीकर सर की हिंगा आमी मागले की एक हाऊस कमिटी जावपाक. स्पीकर सर, हाऊस कमिटी नाका. स्पीकर सर, जुडिशियल कमिटी जाय विचारचे सर. ये एक मेजर स्कॅम जाय जाल्यार परत एकदा विचारतो. मेजर स्कॅम तीन सबक्वेशन झाले बसून घे. जय सरदेसाय. हेजेर आमकां उलयता तो स्पीकर सर
मुखेलमंत्री झाले तुझे 3 क्वेश्चन झाले तुझे विजय सरदेसाई सगळ्या हे सांगपाची गरज ना. स्पीकर सर मुखेलमंत्री सांगचे की तो विचारा तुम्ही. इन्क्वायरी करतलो तो. स्पीकर सर सीएम एक मिनिट तुम्ही उत्तर जे दिलां थंय एनेक्शर E2 म्हणून थंय 10 लोकेशनां दिल्या जंय केबल्स डॅमेज जाल्या. पावर केबल्स CAT6 फायबर केबल्स ह्यो डॅमेज जाल्या म्हणटा तुम्ही. नव्यो घाल्ल्यो केबल डॅमेज जाल्या. हे तुमचोच एनेक्शर सांगता. स्पीकर सर अकाउंटेबिलिटी खंय आहा? कोण रिस्पॉन्सिबल? ओपोजिशन लिडर उलयता ते सारकें. हू इज रिस्पॉन्सिबल? स्पीकर सर सगल्यो केबल डॅमेज जाल्या आनी विल नीड टू बी रिप्लेस्ड. आतां ओरिजिनल घालपाक केबल कितले पयशे मोडले आनी नवे रिप्लेस करपाक कितले पयशे मोडटले हें आमकां जाय. आतां इज दीस नॉट अ क्रिमिनल वेस्ट ऑफ फंड्स? Chief Minister will agree, and I am agreeing with the Honorable Art and Culture Minister's statement yesterday that this is a bigger scam than his scam. It's correct. Speaker sir, now हांव एकूच क्वेश्चन विचारता, हांगा एक प्रोजेक्ट मॅनेजर बी आहा काय ना? काय एक रोकडा कोण तो लेबर रस्त्या वयलो 1000 घेवन हाडून दवरला? विजय सरदेसाई तुझे स्पीकर सर स्पीकर सर एक मिनिट सीएम एकूच मिनिट तुझा प्रश्न विचार दी. एकूच मिनिट प्रश्न म्हजो आसा. स्पीकर सर सीएमान घरां बी बांदली आसतली ना, आपलें घर रिपेर केलां आसतलें. पयलें वायरींग केलें, मागीर घर बांदलें, मागीर वायरींग तुटलें, मागीर घर तुटलें, आमी दोनूय रिप्लेस केलीं. अरे हें कितें? स्पीकर सर हाका अकाउंटेबिलिटी जाय आनी वी आर नॉट द रायट पीपल. ज्युडिशियल कमिटी जाय, हाऊस कमिटी न्ही. एक्स जज बसून घ्या, बसून घ्या. विजय सर आमकां हेजी ज्युडिशियल कमिटी जाय. सर जे हे स्कॅम मुखेलमंत्री मानून घेता आहा म्हणून आता बसून घ्या. चालला. स्पीकर सर सगळे सीसीटीव्ही चलनात. टेम्पररीली डाऊन म्हणून आन्सर दिला. स्पीकर सर विजय सरदेसाई तुझा प्रश्न स्पेसिफिक प्रश्न विचार तुझो. सर विजय सरदेसाई तुझा स्पेसिफिक प्रश्न इन्क्वायरी विचार. जावपाक जाय. डिमांड आहा इन्क्वायरी जावपाक जाय. बसून घ्या. माननीय मुख्यमंत्री उत्तर दियात. ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. स्पीकर सर त्यांनी जे सांगला आम्ही शोकोज नोटिसीस कॉन्ट्रॅक्टरांक इश्यू केल्या. अरे 7 वर्सां लागोली. ज्युडिशियल इन्क्वायरी भितर पडता नो क्रॉस टॉक. स्पीकर सर 7 वर्सां लागोली. बसून घ्या. 7 वर्सां जाली. सर तो सांगता तेजेर आम्ही कॉन्ट्रॅक्टरांक शोकोज नोटीस इश्यू केल्या आणि त्यांच्याकडे कोणाक केल्या दाखय. एनेक्शनान कित्याक दिवना? आम्ही आता इश्यू केल्या. स्पीकर केन्ना केल्या? प्लेस ऑफ द टेबल ऑफ डाऊट. मिस्टर विजय सरदेसाई आन्सर स्पीकर दाखोवंक जाय न्ही. विजय सरदेसाई बसून घ्या. बसून घ्या. हाऊस कमिटी जावपाक जाय. इश्यू केल्या. नो क्रॉस टॉक. सर बसून घ्या. बसून घ्या. हाऊस कमिटी जावपाक जाय. अरे मुख्यमंत्री आन्सर करत जायत न्ही. तुम्ही बसून घ्या आपण रे. स्पीकर सर जशें तेणी सांगला पळय न्ही आमी शोकोज नोटीसीस इश्यू केल्या. ज्या कॉन्ट्रॅक्टरांक शोकोज नोटीस इश्यू केल्या जाय जाल्यार ताका हांव आत्तां हाडपाक लायता. जाय जाल्यार मागीर टेबल ऑफ द हावस दवरता. कारण तो जे सांगता पळय न्ही बाकीचे खंयसर जे फॉल्टी आशिल्ले ताजेर आमी इन्क्वायरी करता.